तुम्ही पळय कितें आहा जाणा तूं बायलां जेन्ना उलयता पळय न्हू तेन्ना सरकाराक ती उतरां लागता बायलां उलयता पळय तेन्ना दादल्यांक कोण भिना दादले कितले आसूं दादल्यांक कोण भिना कितेंय सरकाराक तर इतके लागतात आयज आमकां रस्त्यार कित्याक हाडले हांगा तर तो रस्त्यार आमकां हाडली तो सुशेगाद बसलो आपले वाळपण तेणी बरें केले आमचे बरें केले ना थंय ताका देव मानता कित्याक मानता त्या लोकांचे तेणी बरें केले आनी आमच्या लोकांचे हांगा तेणी कितें केलें रस्त्यार हाडले आमकां आमचो जागो जमीन खाता तूं कोणाक विचारले आमकां तुमचो जागो आहा हो कितें करता म्हणून विचारले तेणी सरकार आमकां कोणाक विचारूंक ना जाप केली ना तेणी सुशेगाद गुपचूप चोर कसो येयलो घेतलो गेलो त्या खातीर आमी हांगा बसले रस्त्यार बसले आमकां फाल्यां न्याय जावो आनी न्याय करून तेणी दिवंक जाय आमचो आतां तो 2000 दिता कित्याक दिता आमचे नळाचें बील वाडलेलें आसा लायटीचे नळ वाडले बील जास्त येता आमकां ते पळयना आमचे पयशे आमकांच दिता आतां म्हारगाय खंय पावल्या आमी कितें खातली हे तेणी चिंतले चिंतूंक ना आमचे आपले बरें चिंतलां तेणी आनी आतां समज म्हारगाय जाली ती जालीच आमी रस्त्यार पडलीत तेणी आमकां न्याय दिवंक जाय आतां आनी कित्याक सीएम कित्याक येना हांगा सीएम हांगा येवंक जाय सीएमाक मतता तर तोच लोक जावं सगळी गोंयची तुका मतता येता आनी तूं सीएम जालो तूं न्यायाक हांगा येवंक जाय न्याय आमकां दिवंक जाय तेन्नाच तूं सारको जावं सीएम तूं तेंचो न्हू तूं पाळयेचें बरें करता साखळेचें बरें करता हरवळचें बरें करता कारापूर तुका लागना कारापूर हे तुका लागोकूच जाय अख्खी मतां दिवन तुका सीएम केल्लो आसा तेन्ना ह्या सीएमान आमकां जाप दिवंक जाय तूं कित्याक येना आतां 3 दीस जाले लोक हांगा बसला तेन्ना ही जाप दिवंक येवंक जाय तुमी बाबा कितें करता कशें करता हे तुवें चिंतूंक जाय कोण बाबा उपाशी भुरग्यांक बाळांक घेवन हांगा बसला कित्याक बसला आपल्या न्याया खातीर बसला हांगा उपाशी रावले हांगा तो येयना कित्याक येयना तो तेणी जाप कित्याक दिना हांगा येवन तो आमकां तूं सुशेगाद आपली बॉल्सां भरता आनी रावता आनी आमी हांगा तपासणा करपाचें हांगा तेणी येवंक जाय आनी आमकां सांगूंक जाय एक उतार तर सीएम सद्दां म्हणटा भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना म्हणटा तर हिंगा कोणाक तरी भिता तो भियातलो कोणा तेजे कडेन बॉल्सां भरली न्ही आसा न्हू जागो जमीन तेणी घेतलो आसा ऑलरेडी ताका भिवंक जाय कित्याक पूण कोणाक तरी भिवना तो येयना हांगासर कित्याक भियाना आमी कितें वाग हांगासले तुमकां भिना न्हू एका मनशाक भिता म्हणून तो येयना हिंगा कोणाक भियाता इस्वाजीत राण्या कित्याक भिवंक जाय इस्वाजीत राण्या आमी भियाना आमचो फुडें फुडाकार आहा भुरग्यांचो बायलो भिना आमी भियाना आमचे दादले भियाना आनी बायलां भियाना ना बायलो भिना म्हळ्यार सीएम भिता आमचो तेका सीएम कित्याक भिवंक जाय तर तेका भिता म्हणून येयना न्हू हिंगासर नाल्यार येना तर येतलो खुर्ची व्हरतलो खुर्ची व्हरतलो कित्याक खुर्ची व्हरतलो न्यायाक बसलेल्या खुर्ची कोण व्हरना आपले सत्य आपल्याकच खबर आसता कोण व्हरना आयज तूं सगळ्यांचे बरें करता तशेंच फाल्यां तूं आमचे बी बरें करूंक जाय तेन्ना तूं सीएम न्हू सगळ्यांचे बरें करूंक जाय तुमचो उलो तेज्या कानार पडल्यार पुरो आनी तो येयल्यार पुरो आनी आमच्या देवीने हाडल्यात पुरो तेका हांगा तुमचें नांव कितें अंजू सालगांवकर तर पळोवंक शकता तुमी हो आक्रोश जो आहा पळय तो हो आक्रोश सारको तुमी पयलो अंजू सालगांवकारान सारको तुमकां दाखयलो आनी सीएम तूं मातसो यो हिंगासर नाल्यार ते म्हणटा तूं हेका विश्वजीत राणेक भिता